सप्टेंबरांतल्यान ह्या ब्रदरीच्या रिट्रीटाक येता आनी ह्या रिट्रीटाक वरवीं म्हाका जायते बरेपण फावो जाला। आनी सप्टेंबरान जेन्ना येयलेले तेन्ना हांवें ब्रदरीक विचारलेलें की लायक म्हाजे विजाचें जायना जालें लंडन वचपाचें। म्हाज्या मिस्टरान जायते ट्राय केले पूण कशेंच जायना जालें। पूण ब्रदरीन सांगलें थोडो टायम राव तुजें जातलें आनी ही आपली तुका एक दीस ना एक दीस तुका विजा पडटली थोड्या म्हयन्यांनी आनी ही आपली तुका प्रॉमीस म्हणून सांगलेली। आयज म्हाका विजा पडो ह्या म्हयन्याच्या 18 तारखेक हांव लंडन वयता। थँक्यू जिजस, थँक्यू फादर।